जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो, भयणींनो, युवा जाणांनो आनी भुरग्यांनो, आज पास्काच्या आठवड्यांतलो मंगळार आज, ट्यूजडे ऑफ द ईस्टर ऑक्टेव. वांजेलाचेर नियाळ करच्या पयलें पास्काचो आठवडो म्हळ्यार कितें म्हणून आमी समजोवया. ऑक्टेव, अष्टव म्हळ्यार आठवडो म्हळ्यार ऑक्टेव आमी म्हणटा 8 दीस. सो पास्कांचें फेस्त 8 दीस आमी समारंभता. पास्कांचें फेस्त 8 दीस आमी समारंभता. आनी ह्या दिसांनी जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचो मिस्तेर आमी नियाळता. जेजूचो पुनर्जिवंतपणाचो मिस्तेर ह्या 8 दिसांनी पास्कांच्या आठवड्यांत आमी नियाळता. आयतारांतावन आयतारा पर्यंत, देखून परवा आयतारा पर्यंत आमी पास्काचो आठवडो 8 दीस आचरण करता. ही गजमतेंत आचरणां पळया एका निर्दिश्ट भाशेन ती मांडून हाडल्यान. म्हणजे आमची फेस्तां, आमचे परबो हर एक निर्दिश्ट रितीन एक मांडावळेन ते आसात. एक फेरियल म्हणटात. फेरियल म्हळ्यार सादो दीस. त्या दीस फेस्तां येयनात, कांय ना. सादो दीस फेरियल. ताच्या उपरांत थंयसर आसा मेमोरियल. स्मरण कोंकणीन सांगचें जाल्यार स्मरण. मेमोरियल 2 रितीचें आसा. ऑप्शनल मेमोरियल आनी ऑब्लिगेटरी मेमोरियल. म्हळ्यार ऑप्शनल आसलें दिसता त्या दिसा सांताचें तुवें फेस्त करियेत, करिनासतना रावयेत. ऑप्शनल मेमोरियल. ऑब्लिगेटरी आसले दीस तें फेस्त ह्या सांताचो दीस तो आचरण करिचेच, देखून ऑब्लिगेटरी मेमोरियल म्हणटात. देखून फेरियल, मेमोरियल 2 रितीचें, ऑप्शनल आनी सांगातास ऑब्लिगेटरी. सांगातास तिसरें जावन आसा फेस्त 16 जावन आपोस्तलांचें, तशेंच जेजूची मरयेचीं फेस्तां. सो फेरियल, मेमोरियल आनी फीस्ट म्हळें हांवें. चवथें जावन आसा गरजेचें सोलेमनिटी म्हळ्यार दाबाजो. सुमार 24 सोलेमनिटी आसात. 24 दाबाजो आसा. क्रिस्मस, क्रिस्तरायाचें फेस्त, पवित्रित्वेचें फेस्त, जेजूचें स्वर्गारोहणाचें फेस्त, कॉर्पुस क्रिस्ती म्हणटात, जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त, पुरा दाबाजो सोलेमनिटी ह्या कॅटेगरींत येता. आतां जे कितें 8 दीस हांवें म्हळें तुमकां, पास्काचो आठवडो म्हळें हांवें तुमकां, 8 दीस म्हळें, तें सकट सोलेमनिटी कॅटेगरींत येता. चवथ्या कॅटेगरींत, दाबाजो कॅटेगरींत तें येता. देखून फेरियल, मेमोरियल, ऑप्शनल आनी सांगात ऑब्लिगेटरी, फीस्ट आनी लास्ट हांवें म्हळें सोलेमनिटी. आनी सोलेमनिटी हे 8 दीस कितें आमी आचरण करता, दाबाजो त्या कॅटेगरीन ते येतात. आमी परताव न्हू परवा आयतारा पर्यंत हांवें म्हळें 8 दीस पास्काचो आठवडो आचरण करता. आनी ह्या आठवड्यांतले 8 दीस दाबाजो ह्या कॅटेगरीकच, सोलेमनिटी कॅटेगरीक ते येतात. ह्या 8 दिसी आमी महिमा म्हणटले. महिमा म्हणूंक आसा. 8 दीस महिमा आमी गायतले. हो संप्रदाय खंय तावन आयला. पास्काचो आठवडो म्हळें एक संप्रदाय खंय तावन आयला. तो खंय तावन गे म्हळ्यार पोरण्या सोल्ल्या तावनूच तो आयला. पोरण्या तेस्तामेंता तावन. जुदेव तुमी जाणान तांकां 2 फेस्तां ते आचरण करतले 8 दीस पर्यंत. एक जावन आसा पास्कांचें फेस्त, पासओवर फिस्ट. तुमी पास्कांच्या दिसा जुदेवांचें पास्क म्हळ्यार कितें म्हणून आयकलां. देखून हांव परत्यान रिपीट करिना. देखून 8 दिसांनी आचरण करचें आसलें जुदेवांचें पास्काचें फेस्त. आनी एक तांबाचें फेस्त, फिस्ट ऑफ द टॅबर्नकल्स म्हणटात, तेंय 8 दीस तांणी आचरण करचें आसलें. आनी आमी कथोलीक क्रिस्तांव 2 फेस्तां 8 दीस आचरण करता. खंयचीं तीं? क्रिस्मस आनी सांगातास पास्काचें फेस्त 8 दीस आचरण करता. ह्या 8 दीस प्रत्येक जावन वांजेल आसा पळया, पुनर्जिवन जावन जेजून ताच्या सिसांक दिश्टीक पडली घडितां आमी आमचे मुखार दवरतात. जेजू 40 दीस जिवन जाल्या उपरांत संवसार आसलो. कितलीं घडितां पवित्र पुस्तकांत बरयल्लीं आसात.
कितले पावटी तो दिश्टीक पडलो म्हणून बरयल्लें आसा 12 पावटी. 12 पावटी ताणें दिश्टीक पडल्लीं गणितां थंयसर आसात. पुराय ह्या 8 दिसांनी आमी वाचिनाव, पूण थोडीं खंडीत जावनी आमच्या मुखार हीं गणितां ह्या 8 दिसांनी पवित्र सभा दवरता. आनी अशें 8 दिसांनी प्रत्येक रितीन जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचो मिस्तेर आमी नियाळजे, ताची गुंडाय आमी समजचे, ताची रूस आमी साकळजे. हें जावन आसा इगर्जमतेची आशा. देखून पास्काचो आटाळो 8 दीस आमी हें पास्काचें फेस्त समजचे म्हणल्या खातीर आमकां दिल्यात. दुक्रामास तुमी जाणात कुंडल्यांत रांदलें. एका हप्त्या म्हणसर उनकर्न निवून एक हप्तो म्हणसर केलें जाल्यार ताका रूस कितली चड न्ही दुक्रामासाक, रूस बारी चड. तशेंच भाव भयणीनो इगर्जमता कितें आशेतागी म्हळ्यार हें पास्काचें आनी सांगातच क्रिस्मसाचें फेस्त दोनाकच आठवडे आसचे. बाबडताचें व्हड मिस्तेर हे एकाच दिसान समजोंक जायना, एकाच दिसान समजोंक जायना. ताची गुंडाय हें पुरो आमी समजत जाय जाल्यार 8 दीस तरी आमी समारंभ जाय म्हणून इगर्जमता आशेता. आयच्या वांजेलाचेर इल्लोसो नियाळ करया. पयल्या वाचपाचेर नियाळ आराधना वेळार हांव दितां. हर एक संगत समजत जाय. बायबलांतली खंयचोय ल्हानसो विशय आसा तो आमी समजोवंक आसा. देखून आयच्या दिसा आतां मिसा वेळार हांव आयच्या वांजेलाच्या वाचपाचेर नियाळ दिते आसा. जुवांव 20 अध्याय 11 तावन 18 वळ पर्यंत. सबार जाणां तुमी आज वेहिकलाचेर आयल्यात, वाहनाचेर आयल्यात. पावस आयिल्लो जाल्यार आज कितें घालता आसल्यात तुमी येता आसतना? मुखार दिसना म्हणल्या खातीर खालें ऑन करता आसल्यात सांगा म्हाका. वायपर न्ही, वायपर सगळे संगती मुखार दिसना म्हणून आसता आसतना, स्पश्ट दिसना, गैरेन दिसता म्हणटा आसतना वायपराचो उपयोग आमी करता वाहनाचेर. आनी त्या दाळा ड्रायव्हराक मुखार कितें आसा समान दिसता. एका ग्लासान तुमी उदक भरा आनी ताच्या उपरांत त्या ग्लासा भितर एक पेन्सील या खाडी घाला. निट्ट रावता गी ती खाडी. खंय उदक आसा थंयसर बेंड जाल्ले बरें दिसता, दिसता की ना? खाडल्यार मात्र कळटा गी ती नीट बॉडी आसा म्हणून. मुगाळ भाव भयणीनो, आमची आत्मीक दिश्टी थोडे फावटी गैरी जावंक साद आसा. कुडीची दिश्ट मात न्ही, आत्मीक दिश्टी सबार फावटी गैरी जावंक साद आसा. कोणाचो तरी आमकां आदार जाय पडटा. दिश्ट करेक्ट जाय जाल्यार जनेल पावस येता आसतना जनेलांतून तुमी भायर पळयतात जाल्यार ग्लास घाल्ल्या वेळार गैरें दिसता. ते जनेल काडलें म्हणटा आसतना, जनेल उक्तें केलें म्हणटा आसतना, या तो ग्लास बरो करून पुसलो म्हणटा आसतना तिसल्यान आसलें सकट सोबीत रितीन क्लीन दिसता. आमची आत्मीक दिश्ट, स्पिरिच्युअल विजन थोडे फावटी डिस्टॉर्ट जाता, गैरें जाता. आत्मीक दिश्टी गैरी जावंक साद आसा. खाली कुडीची न्ही, आत्मीक दिश्टी गैरी जावंक आसा. आयचो वांजेल आमी नियाळ करता आसतना मागदेलाच्या मोरयेच्या जिवितांत ती अशेंच घडलें म्हणून आमी समजून घेवं येता. तिची आत्मीक दिश्टी इल्लीशी ब्लर जाल्ली, तिची आत्मीक दिश्टी इल्लीशी गैरी जाल्ली. प्रायेक पावल्ल्या वेळार दिश्ट कुडीची गैरी जाल्यार कॅटरॅक्ट ऑपरेशन केलें जाल्यार कुडीची दिश्ट फाटीन जोडी येता. आयचें वाचप नियाळता आसतना मागदेलाच्या मोरयेची दिश्ट इल्लीशी गैरी जाल्ले बरी दिसता. जेजूचो रितो फोंड ती पळयता. जेजूच्या जिवनपणाक तुमी कोणा कडेन कोणी तुमकां विचारलें एक प्रूफ दी म्हळें जाल्यार मस्त प्रूफ आसात. हांव तुमकां पास्कांच्या आयतारा पुरो प्रूफ सांगल्यात, कारणां दिल्यात, रुजवाती दिल्यात. तांतली एक रुजवात जावन आसा जेजूचो रितो फोंड. आजुनूय तुमी थंयसर इज्रायल जेरुजलेमाक गेल्यात जाल्यार तुमकां रितो फोंड आसा. जेजू खंयसर निकेपलो सुवात आसा ती दाखयतात. आज मागदलाचे मोरी ह्या फोंडा सरशी जेजूक निकेपिल्ल्या टुंबा लागीं ह्या फोंडा लागीं ती गेल्या आनी थंयसर रितो फोंड ती पळयता. जेजूच्या जिवनपणाक ही एक साक्ष रुजवात आनी रितो फोंड ती पळयता. कोणेंगी जेजूची कूड सोरून व्हेल्या, हें कन्क्लुजन तिचें, हें इन्फरन्स तिचें. जेजूचो तिचे मुखार येवन रावला तरी तिका दिसलें ना. देखून हांवें म्हळें आत्मीक दिश्ट इल्लीशी गैरी जाल्ली तिची. जेजूच येवन रावला थंयसर फोंडाच्या बागलार तरी तिका जेजू म्हणून कळ्ळें ना. आनी ती म्हणटा, तुवें म्हणी ताका काण वलाय जाल्यार म्हाका सांग, हांव ताका व्हरतां. ती कित्याक येयल्ली? कित्याक म्हळ्यार शुक्राराच्या दिसा
जेजू मोन पावून खुर्साय वयले ते पुरा कुडी देवयल्ल्या वेळार काळोख जाल्लो आनी जुदेवांच्या संस्कृते प्रमाणे तेल मागून सुगंध द्रव्य मागून कूड न्ही पुरा आसलें पूण हें पुरा जेजूच्या जिवितान करूंक जावना त्या दीस काळोख जाल्लो देखून आयतार शनिवाराच्या दिसा जायना साबताचो दीस काम करूंक ना देखून आयतारा फांत्यार सकाळीं मरी मागदलीन थंयसर पावल्या आनी पावता आसतना शिळा कोण लोळयतली म्हणून चिंतून आशिल्ली व्यक्ती शिळाय लोळयल्या जेजूय ना फोंडी रितो आसा देवदूत बसून आसात सणाची वस्त्रां समेत पुरा बरेंकन गुट लावन आनी बरेंकन इस्त्री करून म्हणल्यार बरें दवरल्यान थंयसर सांगाता हें पुरा पळयल्ली ती कलबुलो जाता आनी ह्या वेळार भायर गुंत आसतना थंयसर जेजू उबो आसल्यार आत्मीक दिश्ट तिची इल्लीशी गैरी जाल्ली जेजू म्हणून तिका कळोंक ना आदलो पापसाई पापा फ्रांसीस सांगतलो म्हाका परतून जेजूक पळोवंक जावना न्ही म्हणून निराशी ती जावना वय हें विकनेस म्हणून तिका बघूना वय देखून ती रडोवंक सुरू करता थंयच रडोवंक सुरू करता आमचो पाप साहेब सांगता पापा फ्रांसीस आदलो त्या दुखांत मागदेलाच्या मोरयेन जेजूक पळयलें तिच्या दुखांत मागदेलाच्या मोरयेन जेजूक पळयलें बाये तूं कित्याक रडताय जेजून तिका विचारलें सायबा तुवें ताका तरी काण वेलाय जाल्यार सांग खंय दवरलाय म्हूण सांग म्हाका हांव ताका व्हरून वेता ती म्हणाली आनी तितल्या जेजू कितें म्हणटा मोरये हें जेजून सांगचें उतर आसलें तिका आपोवन आनी तिका एकच फावटी सगळी तिची दिश्ट क्लियर जाता आत्मीक दिश्ट गैरी आसली साफ जाता क्लीन जाता त्या दाळा मोरयेक जेजूची वळख मेळटा रब्बोनी म्हळ्यार मेस्त्री म्हणून ती म्हणटा मोरी रडटा तिच्या रडण्यांत जेजूक ती भेटता पापा फ्रांसिसान सांगलीं उतरां थोड्या संदर्भांनी दुखां म्हणल्यार लेन्सा मुखांतर जेजूची वळख आमी करचें पडटा समटायम्स इन आवर लायफ टियर्स आर द लेन्सेस वी नीड टू सी जीजस मागदेलाच्या मोरयेचीं दुखां तिची आत्मीक दिश्ट सारकी करता म्हणून आयकतना तुमकां इल्लेशें घुसपट जावंक पुरो दुखांक आलें आत्मीक दीस क्लीन करतात जेजूक भेटोंक कारण जातात म्हणून हांवें सांगता आसतना इल्लेशें घुसपट तुमकां जावंक पुरो कीर्तनगार 126:5 कीर्तनगार 126:5 सांगता जीं कोण दुखांनी वमतात तीं संतोशान लुवतलीं जीं कोण दुखांनी वमतात तीं संतोशान लुवतलीं फळ जोडटलीं दुखां पाडणें मोगाचें न्हू खंत बेजाराय रडणें पाडणें विकनेस न्ही जेजूक मेळोंक एक अवकाश जेजूक भेटोंक एक अवकाश आनी दूख येता आसतना बेजाराय जाता आसतना एका फाटल्यान आमकां दूख खंत बेजाराय पुरो उमाळण येता आसतना शिडा येता आसतना विकनेस न्ही अस्कत कांय न्ही जेजूक भेटोंक एक अवकाश आनी जेजू खंडीत जावन त्या वेळार कशें मोरी मागदलेनाक मोरये म्हणालो त्या प्रमाणे आमकांय नांव काण सुनील म्हणटालो फादर अनिल म्हणटालो विलियम म्हणटालो खंडीत जावन नांव काडना पळयतलो आनी आमी जेजूची वळख धरतले हांव दुखां विकनेस न्ही जेजूक मेळोंक भेटोंक एक अवकाश